Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आमी ही काम जे घेतला आमकां जल जीवन मिशन अंतर्गत हे काम घेतला, जे मदले वाड्या वयले 1 MLD water treatment plant. Jal Jeevan mission अंतर्गत आमचे हांव गोवा जनतेचे वाटेन 19 लाख जनतेचे वाटेन आमच्या 191 पंचायतीक हो फायदो जाता. गोंयाक ज्यो 191 पंचायती आसा ह्या जल जीवनाचो पूर्ण फायदो जाता. 300 कोटीचो आमी ड्रॉइंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट केंद्र सरकाराक धाडिल्ले. आमकां जवळ जवळ 145 करोडाचो सँक्शन मेळ्ळा आनी वेवस्थीत आमचे सगळे कडेन जल जीवनाची कामां जोरान चालू आसा. हांव प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यांचे अभिनंदन करता आनी त्याच बरोबर आमचे युनियन मिनिस्टर दिल्लीक मिटींग जाल्ली आनी मिटिंगेक व्यवस्थीत रित्या आमकां सांगलां जमनीचो विशय सोडा, सगळे एंटायर जे नॅशनल हायवे गोंयांक जे महाराष्ट्रा साकून कर्नाटकाक पास जाल्या सगळे आपूण सँक्शन करून दिता. भारतमालाचेर आमकां त्यांनी सांगलां नितीनजी गडकरीन, तुमी भारतमालाचे प्रोजेक्ट घेया, कित्याक गोंयाक हें ट्युरिजम प्लेस आसा आनी जितली नॅशनल हायवे वयल्यान ट्युरिजम स्थळाचेर जे रोड कनेक्टीव जाता ते भारतमाला भितर घेया, पूण जात तितले पयशे सँक्शन करता कित्याक आमचे ट्युरिजम जो इंडस्ट्री आसा ती घट जावपा जाय. कनेक्टिविटी भुरग्यांच्या पर्यंत पावोवंक ना आसात, ताका जबाबदार दिगंबर कामत आसा, ताका जबाबदार दयानंद नार्वेकर आसा. स्पश्ट आनी हांव खरें उलयतां. तेन्ना ते फावटी टेलिकॉम मिनिस्टर म्हणजे IT minister Dayanand Narvekar आशिल्लो आनी जो प्रोजेक्ट म्हणजे 450 कोटी रुपया खर्चून प्रत्येकाच्या पंचायती पर्यंत न्ही स्कुला पर्यंत इन्फ्रास्ट्रक्चर पावपाक जाय आसलो, आयज हॉटस्पॉट गांवागांवांनी क्रिएट जाता आशिल्ले. म्हणजे जवळपास 1.5 ते 2 हजार हॉटस्पॉट तयार करपाच्या जाग्यार फक्त 450 जाग्यांचेर तयार केले. 450 कोटीचो प्रोजेक्ट 250 कोटीचेर हाडलो खरो, बट त्या प्रोजेक्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक दिलें. तें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकाराक मेळपाक जाय आसलें. आज आमकां 20 कोटी रुपया पर एन्युअली रेंट फारीक करचें पडटा, तें पडचें नाशिल्लें. म्हाका सुदीन ढवळीकरान सांगपाची गरज ना की IT policy कशा पद्दतीन आसची. IT त्या कॅबिनेटान सुदीन ढवळीकरूय आशिल्लो, ते करता आसतना तेकाय खबर आशिल्लो. आझाद मैदानाचेर वचोन की आपूण भुरग्यां खातीर करता, लोकांच्या दोळ्यांक पानां पुसूं नाका, आमकां खबर आसा तुका कितली चिंता आहा ती. जेन्ना तूं कॅबिनेटान आशिल्लो तेन्ना स्वताचेच घर भरतालो, लोकांचें भरिनाशिल्लो, हें हांव स्पश्ट रित्या सांगता. कारण कळवळ येता केन्ना खबर आहा, कॅबिनेटाच्या भायर आसतना. अरे गेली 20 वर्सां तूं PWD minister आशिल्लो, कित्याक दिवंक ना लोकांक फुकट उदक? हांव अभिनंदन करता आमच्या PWD minister आनी PWD खात्याक, आमी लोकांक फुकट उदक दिवपाक शकले. अभिमानान सांगता 1 तारखेच्यान एकाय लोकांक, म्हाका दिसता साकोर्डा गांवांतले 90% लोक एलिजिबल जातले, ताका उदकाचें बील फारीक करचें पडचें ना, हें मोठ्या अभिमानान हांव सांगता. प्रयत्न करपाचो म्हाज्या सरकारा कडल्यान केला, हांवें प्रत्यक्ष रित्या केला, हांव खंयसरूच कमी पडूंक ना. आनी परत आज जाहीर रित्या सांगता, म्हाका जेन्ना जेन्ना संद मेळटली मायनिंग भागांतल्या लोकांक मदत करपाची, ज्या ज्या पद्दतीन मदत करतली, हांव केन्ना कमी पडूंक ना, हाज्याय फुडें पडचो ना, हें हांव जाहीर रित्या सांगता. निश्चितच रित्या लोकां भितर उत्साह पळयत जाल्यार फुडलें सरकार हें भारतीय जनता पार्टीचें आसा आनी निश्चितच रित्या त्या दृश्टीन आमचें काम सुरू जाल्लें. पण how do you see that जेन्ना तुमचो आमदार आसा, तुमचेच पार्टी लिडर आपुणूय तिकेट क्लेम करता, हे ज्या विनींग पार्टी आसा थंयसरूच तिकेट क्लेम करतले, विनींग ना ते करतले, विनींग आहा म्हणटकीर खूब जाण क्लेम करतले. Sir, you have announce today educational institute, any one of them म्हणून, how do you see that and कितले आता ते बेगीन डिक्लेअर करतले एग्रीमेंट? सर IIT खंय येतली म्हणलें तुवें? तिना पैकी एक इन्स्टिट्यूट. सर IIT खंय येतली? बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडेचे 6 मतदारसंघांनी भोंवड्यो जाल्यो. सवो कुडचडे मंत्री काब्राल खंय बरें काम करता, कार्यकर्ते नेटान वावुरतात. ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या माध्यमांतल्यान एक बऱ्या तरेचें पोशक वातावरण हें डेफिनेटली आमचें निलेश काब्राल हांकां आसा. पण डिसिजन जें आसता फायनल तिकीट डिक्लेअर जी आसा ती नॉर्मली इलेक्शन ज्या वेळाचेर आमी इलेक्शन अनावन्समेंट जाता त्या वेळाचेर तें जाता. पूण एकंदर कांय जे लोक आपल्याक स्वयंघोशीत उमेदवारीच्या संदर्भात जर कितें विचार करता आसत जाल्यार तो अत्यंत चुकीचो आसा अशें म्हाका दिसता. निलेश काब्राल हांच्यांनी पार्टीन दिल्ले सगळे कार्यक्रम आसत, पार्टीचे वेवस्थीतपणे सगळें संघटन आसत, वेवस्थीतपणे हांगा काम चल्लेलें. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आनी मयूर नायक.